चितला मुखार सोडून फाटल्यान डिमॉलिश करून परत हे सगळ्याक एक दोष पडला ना. पण ते काय बोलयत ना न्ही, त्यांची कोणाची लॉस जाल ना तितले, फक्त तेजेच जाला. तेंका बारीक येतली तर पाय पडायला चांगलं ना. पाच मिनिटां तुमचो इन्शुरन्स असतील इन्शुरन्स करता मेळना न्ही, पत्राची इन्शुरन्स नाही सरकारा किती जायला काय ना. पंचायत म्हणटा काय दिवपाक शकना. स्थानिक आमदार मंत्री आमदार पळया म्हणतो कलेक्टर सांगला नाही बारीकशा बघ सी आयज आमी रिवणान येयल्ले आहा आनी रिवणान जो काल उजो लागिल्लो आहा ह्या हातूंतल्यान जायती लायव्हलीहूड डिस्टर्ब जाल्ली आहा. आनी जेन्ना लायव्हलीहूड डिस्टर्ब जाता तेन्ना रिवणचे जे लोक आमचे आहा, एक गरीब समाजाचे लोक, जे लोक आयज तांचो धंदो बिंदो कांय ना आनी उजो लागून गेल्ल्या कारणान धंदो तांचो उजदव जाल्लो आहा आनी तांकां इनकम सोर्स बंद जाल्लो आहा. सो अजून सुद्दां इन्स्पेक्शन हाजें जालें ना. म्हळ्यार उजो जेन्ना लागता तेन्ना उजो जेन्ना लागलो तेन्ना ताबडतोब पुलीस, फायर जावं डेप्युटी कलेक्टर मानेन इन्स्पेक्शन करपाक जाय. ते खंय बिजी उरले कितें उरले खबर ना. पूण सगळ्यो गोश्टी पळयता आसतना लोकल एडमिनिस्ट्रेशन फेल जाल्लें आहा. आतां ते कित्याक फेल जाला? कारण पंचायत म्हणटा आतां आपूण कांय करपाक शकना. हांव वयतलो आतां पंचायतीन उलयतलो, डेप्युटी कलेक्टराकूय हांव फोन करतलो की बाबा ताबडतोब तूं इन्स्पेक्शन कर आनी ताबडतोब रिपोर्ट फाल्यां भितर दिवपाक जाय. कारण आयज हो रिपोर्ट जरी वचना बेगीन कलेक्टराक तर तांकां कंपेन्सेट जावपाक शकना. कंपेन्सेशन हें जावपाकूच जाय. कारण हें जर अशें पळयलें जाल्यार एक शॉपाक 4, 5, 6 लाख पूण जाय जाल्यार ते परत तुका त्या फोर्सान मुखार येतले जाल्यार. आनी हें विदीन 8 ते 10 दिसां तर जावपाक जाय. कारण तांचो धंदो इतको ते बंद धरून ते रावपाक शकना. कारण दीस इज अ ओन्ली इनकम सोर्स ऑफ इनकम फॉर द पीपल ऑफ रिवणा हू हेज तांकां जें कितें डॅमेज जाल्लें पळय त्या लोकांक. आनी आमचो पक्ष म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमचो तांकां पूर्ण तेंको आहा. आमचे जे अध्यक्ष आहा विजय सरदेसाय हांचेर आमी उलयला, ते लंडनान आहा. ताणें म्हाका सांगलां आमच्या फूल सपोर्टाक कलेक्टराक आपण उलयता, जो सावथ गोवा कलेक्टर आहा, की तांकां कंपेन्सेट हें जावपाकूच जाय. आमी बारीक गोश्टी जाल्यो जाल्यार कंपेन्सेशन दिता. आयज इतको गोश्टी जाल्ल्या इतकें सांगता, हें इथं नेग्लिजन्स जाल्लें आहा. हें कोणाचें नेग्लिजन्स हेंय हितून इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक हें नेग्लिजन्स जाल्लें आहा? कारण आयज फक्त लासून गोबर जाल्लो आहा. तातूंत भितर एक 2-3 जाण लोक मेल्ले जाल्यार एका बापायक भुरगो ना जावपाचो, बायलेक घोव ना जावपाचो, ही परिस्थिती रिवणान जावपाची आहा. फकत आयले आनी आमी भाशणां केली म्हणून कांय जावचें ना. हातूंत राजकारण ना. पॉलिटिक्स कुशीन धरून ह्या लोकांक आमी कसो आदार दिवपाक शकता, कसो हेल्प दिवपाक शकता आमी उलोवपाक आनी आमी करपाक येयल्ले आहा. आनी ताजेर आमी पावल एक फुडें मारता. आनीक आमचो फूल सपोर्ट ह्या लोकांक बरोबर आहा. फाल्यां आमी डेप्युटी कलेक्टरा बिल्डिंगांतून ते फॉलोअप करतले. हांव ताका कलेक्टराक उलयतलो आतां, जो न्यू कलेक्टर येयला मृणाल म्हणून, की बाबा ताका रिपोर्ट बेगीन दी, इन्स्पेक्शन कर, आनी ना जाल्यार ह्यो गोश्ट्यो अश्योच वाऱ्यार पडटल्यो आनी ताका लेट जायत वयतलो. देखून म्हजी मागणी आसा सरकारा लागीं की ह्या लोकांक रिजनेबल म्हणजे सारकेंच कंपेन्सेट करचें. बिश्टेच एक चायेक दिल्लें तशें जावचें ना. तें बरें सारकें रिजनेबल कंपेन्सेट करचें अशें म्हजी सरकाराची मागणी आहा, कलेक्टराची मागणी आहा. आनी डेप्युटी कलेक्टरान रिपोर्ट करता आसतना काळीज आनी मन हे मनीसपणान दवरचें, ह्युमॅनिटीच्या हातून हे रिपोर्ट करचो. आता पर्यंत तुम्ही किती प्रोसेस केला तुमचे आता ते लॉस मेळोवपा खातीर? आम्ही सध्या अजून कोणाक कांय सांगलें ना. येवन पळोवन वता, सुभाष येवन गेलो सकाळी, ताणें कांय सांगलें ना, मागीर पळोवया म्हणून. आनी आमकां जाय तितले बेगीन हें उबी करपाची आमकां तेणी कितें तरी सांगचें आनी मदत करची. पंचायतींतल्यान कितें आहा तुमचें? पंचायतींतल्यान कांयच मेळना आमकां. ते म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना. आनी उजो कसो लागलो हेजें कारण तुमकां अजून पर्यंत कळना? उजो लागलो म्हणल्यार आमी हांगा बशिल्ले, चाय बशिल्ले लोक, शेवटेन असो धुंवर येवपाक लागलो. धुंवर येता खंयचे कडेन कितें जालें म्हणटा आमकां कांयच खबर ना. आनी तेगे दारांत थंय लोक आशिल्ले, भितर वचपाक मेळना. म्हणजे एकट्यान दार मोडलें,
लॉक मोडले आनी पळयल्यार सगळें काळें भितर सामकें धूल की धूल जाता म्हणल्यार हेवटेन सामको चड जावपाक लागलो मागीर आमी फायर ब्रिगेडा पळयलें तेतून पेट्रोल हेवटेन सामकें ते पेट्रोला बाटली सगळे भायर पडपाक लागले पेट्रोल आसलें भितर कॅन भरून तें हे फार जातकीर तो सामको चड जालो आनी ह्या पद्दतीन आमकां कांयच काडपाकूय मेळना कित्याक हांगा सावन धुलान सावन सगळें आमी हें जालें वचपाक मेळना भितर आता सरपंचाक विचारले पेट्रोलाक लागून तुम्ही इल्लीगल खंय पेट्रोल विकता अशें तांकां विचारले तेन्ना ती म्हणटा की आमी एक्शन घेतलेली पूण ती खंय तरी विकता म्हणटा सो तुमी कितें सांगपाक सोदता तेजे बद्दल एक्शन घेतलेले न्हू जाल्यार त्याच टायमार जर बंद जाल्ले जाल्यार हे डिझास्टर जावचे नासलेले त्याच टायमार जर केल्ले तेंच्यांनी आतां बरेपणान आतां ते कितें गांवचे लोक बरेपणान रावतात बाबा हे करू नाका ते करू नाका म्हणून आतां ओरली सगळे जाण सांगतात पण तेन्नाच जर तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली जाल्यार हे फुडें जावचें नासलेले न्हू आतां दुसरो सेकंड टायम आहे पण तेन्नाच जर आतां जर हे 15 दीस पयलीं सुद्दां तेका ओरली सांगलां की ते हें करू नाका ती पेट्रोल हें करू नाका म्हणून विकनाका म्हणून आतां ते तो दुसरो आनी एकटो दार फोडून गेलो ते सगळ्यो बाटल्यो तेच्या आंगार पडल्यो तेच जर जाल्ले जाल्यार एक अपघात जातलो आसलो न्हू हे कोणाक लॉस आतां 2 शॉपां ही गेली कोणाक तेवटेनूय गेली हांगासर आमचे हॉटेल गेले तेवटेन शॉप गेले मग आतां कोणाक लॉस हे आतां पंचायतीन पळोवपाक गेल्यार पंचायतीन सगळ्यो फॉर्मेलिटी करून आमकां हें करूंक जाय आसलें पूण तें आजून पासून काय कोण हालचाल करपाक पळयना आतां आमदारान जर हें करपाक जाय आसलें जाल्यार आमदार करूंक जाय आसलें न्हू आतां कलेक्टर येवपाक जाय परत तेंचे कोण आसा मामलेदार बीन आहा तेंच्यांनी हें कर आमचे सगळे पेपर रेडी आसा सगळे आमी टॅक्स भरता लायटीचे बील नळाचे बील सगळे आमी पेड आहा खंयच आमी हें दवरूंक ना सो तेंच्यांनी खंय तरी लक्ष घालपाक जाय न्हू की हें करपाक जाय जाल्यार बेगोबेग जावंक जाय म्हणून कित्याक पोटाचो प्रश्न हो आमदार सोड जाल्यार प्रशासनाचो कोण येयला प्रशासनाचो काल कोण येवंक ना फक्त ती पंच बायट दिली गेली पण हांगासर काय कोणी येवन आमदार काल आयज येयला तो खंय आसलो दिसता तेन्ना तो आयज येयल्लो आयज तेणी हे दिवन गेलो आतां तो कलेक्टर येता म्हणून सांगला आजून पासून काय कलेक्टर येवंक ना सो तुमी सीएमाक कितें सांगपाक सोदता सीएमाक सांगता सीएमाक सांगूंक सोदता की तेणी बेगोबेग हेजेर लक्ष घालचें आमी जाय जाल्यार तेका लेटर करता आनी तेणी आमकां बेगोबेग हेजेर कारवाई जी कितें आसा ती करची आमी तांकां पेपर कितें आहा ते दिता तेणी आमचो आपल्या रिलीफ फंड आसा तो तितूंतल्यान आमकां कितें हेल्प करपाक जाय तेणी करचें कित्याक आतां हे जर करता म्हणल्यार आनीक 2-3 म्हयने जातले ते पयलीं जर जाता जाल्यार आमी बेगोबेग करूं शकता न्हू सो तुमकां कितले लॉस जाला अशें अरावंड आसतले आतां हे पळय हेचेच जातले 20 लाख जातले तेवटे 15 तेवटेन मागीर एक जातले 30-35 तरी जातले ते फुल लॉस कांयच काडूंक मेळना फक्त 2 सिलिंडर आसले एक लायल्लो सिलिंडर आनी एक आसलेलो भरलेलो तो फक्त काडला बाकीचे तुमी पळोवंक शकता फुल कांयच काडपाक मेळोंक ना कित्याक जेन्ना थंय आमी ओपन करपाक गेले हांगा उजो लागतलो म्हणून तेन्ना सगळो धुंवर हांगा फायर ब्रिगेड सुद्दां ते येयल्ले लास्टाक तेंच्यांनी सुद्दां हें करपाक पावून हे सगळे तुमकां कवर मेळटले आता तुम्ही काल पहिले की रिवणा उजो लागून 5 शॉप जी आसा ही सारखी जळोन गेल्ली सो आता तुम्ही हांगा येयल्ले आसा सो कितें पळयलें तुमी आनी कितें तुमी सांगपाक सोदता रिवणेच्या बाजारां भितर खूब वर्सां पासून आसलेली बाजारां भितर शॉपां आनी ह्या शॉपाच्या सर्वसामान्य मनशाची शॉपां व्हडलो पयशेकाराले शॉप न्हू बारीक शॉप ती आनी हाजेरूच लोक आपल्याला पोट भरताले कितलेशीच वर्सां जाले हाजेर जगतात अचानक हांगा उजो लागून एक 5 शॉपां जळोन खाक जाली म्हाका दिसता काल आमदार मंत्री येवन गेलो आनी तांचे पेपर जर कायदेशीर आसात कितले वर्सांसान आसात म्हजी सरकारा कडेन नमळायेची मागणी आसा बेगिना बेगीन कलेक्टर कोणी ऑफिशियल जे आसा तांकां हांगा धाडचें ताजें इन्स्पेक्शन करचें तांकां एक्युरेट कितलो लॉस जालो हाजी मोजमापणी करची आनी सरकारान बेगिना बेगीन तांकां आर्थीक मदत करची जितले दीस ही शॉपां बंद उरतली तितले दीस तांगेले पोटाचो प्रश्न आसा जाता तितल्या बेगीन सीएम रिलीफ फंडांतल्यान आसा डिझास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान आनी खंयच्या हेतूंतल्यान जर तांकां कितें आर्थीक मदत करपाक मेळटा आनी बेगिना बेगीन जर शॉप काडून दिवंक मेळटा जाल्यार तें करचें अशी म्हजी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या तर्फे सरकारा कडेन मागणी आसा आनी तशेंच स्थानीक आमदार भोवमाने आनी मंत्री भोवमानेस्त सुभाष फळदेसाय हाचे कडेन म्हाजी
नमळायची मागणी आसा हें तुज्या मतदारसंघा भितर येता आनी तूं काल येवन गेलो खंय बरी गजाल आयज म्हणटकीर जाता तितले बेगीन त्या लोकांक रिलीफ दिवचो आनी जाता तितले बेगीन जें कितें तेगेलो जें लॉस जाला परत उबारणी करून तांचे पोटा पाण्याचो प्रश्न थंय सुटाव करता हीच म्हजी ताचे कडेन एक मागणी आसा.